तुमचे चोडू फुटबॉल खेळटा न्हू? आवडटा तुमकां फुटबॉल खेळटा? आवडटा. फुटबॉल म्हणजे ही कसली गेम जितून आम्ही सगळे शिकता, लायफाच्या बद्दल बी शिकता. हांवें तशें लोकांक हें करूं ना, ते खेळटा न्हू खेळोनी अशें दुसऱ्याच्या हांवें आयकोंक ना तशें. म्हाका अशें सांगलें सुद्दां जाल्यार हांवें तें लक्ष दिवना. खेळ खेळटा ते खेळो अशें म्हणून. गांवान बी अशें आसा की कोण खेळोन अशें अर्न करपाक शकना अशी मेंटेलिटी आसा. फुटबॉलाची ताका खूब पयलीं आवडूच आसली ताका. फुटबॉलाक खेळोंक एका शाळेन बी वयतना फुटबॉल खेळटाले, इस्कॉलाक वयतना फुटबॉल खेळटाले. सो बॉयजांक जितको सपोर्ट आसता पळय तितको चेडवांक मेळना. हॅलो, माय सेल्फ प्रिया प्रभाकर प्रतिमा धाटकर. म्हाका 21 वर्सां. 5th स्टँडर्डच्यान म्हाका फुटबॉल खेळपाक खूब लायक. बिकॉज आमच्या स्कुलानसून GFDC सेंटराक व्हरताली बस तिखाण्या. थंयसून म्हाका फुटबॉल खेळपाची एक उमेद येयल्ली. फादर इज अ बॅकबोन ऑफ फॅमिली. तेचो बाबा जालो कितली जाली 10-15 वर्सां जाली दिसता. पयलीकूच घातलेले शाळेन. तेन्ना बापूयचे चलो तो भिल्लो तेजेर पडलो. तेन्नाच्यान म्हाजी मम्मीच म्हाका पळयता. सुरवातीक अशें हांगा खंय कोणी सांगता न्हू थंय वयतालें हांव कामाक. तेका अशें बालवाडीन बी दवरचें आनी वयचें. मागीर हांव येतालें मागीर दपपारचें. अशें करून तेका हें केलें मागीर. तेन्ना हांव GFDC वयतालें सेंटराक पळय तेन्ना कोच आसलो आमचो एक सर. तेणीन इतकें बरें शिकयलें फुटबॉल की म्हाजो भितूंतलो कॉन्फिडन्स आसलो फुटबॉल खेळपाचो, उमेद आसली ती आनी वाडोन येयली. फुटबॉल सोडलेलो लिटरली हांवें सोडलेलो. 7 वर्सां गॅप आसली. बट खंय ना जाल्यार खंय म्हाजी कोण वांगडी आसली पळय तिंका पळोवन म्हाका दिसलें की ना म्हाजे कडेन जातलें. एक टायमार हांवूय ह्या प्लेसीर आसतलें आसलें. जेन्ना हांव सिलेक्ट जालें सेजा खातीर तेन्ना तिंका थोडें कळ्ळें की बाबा खेळोन बी चेडवां फुडें सरपाक शकता. हांवें पयला तेका खेळटलें. कशें खेळटा? हांगा खेळटाले न्हू, हांगा बी वयताले न्हू खेळोंक वयता ग्रावंडार. तेन्ना हांवें तेका पयला. चेड्यां कडेनूच जायना, चेडवां बी खेळटा म्हणून तें म्हाका प्रूफ करपाक जाय आसलें. क्लबांनी बरें आसता, बरी फॅसिलिटी आसता, बट ती हांवें केन्ना पळोवंक नासली म्हाज्या लायफान. बट जेन्ना हांव सेजा गेल्लें पळय तेन्ना ती हांवें सगळी पळयली. सेजा खातीर म्हाका एक खंयचो क्लब मेळ्ळो, एक म्हाजें नांव मेळ्ळें.